तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज हो स्पेशल व्हिडिओ करता आमी आयचे लायव्ह अपडेट दिवपाक हे गांवय थिवीचे जे आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियराचे जे कॉपेल आसा, ह्या कॉपेला सायडीक जो प्रोजेक्ट येता, मेगा प्रोजेक्ट येता. तुमी सगळे जाणा की आमी गेल्या शुक्रारा पंचायतीन गेल्ले 13 तारखेर आनी एक कंप्लेंट फायल केल्ली की ह्या कॉपेलाक तेंकोन जे रोडाच्या सायडीकूच जो रोड 3-3.3 मिटरचो आसा आनी तेका तेंकोनूच जो मेगा प्रोजेक्ट येता, एक 4 माळ्याची बिल्डींग येता आनी एक लग्जरी विला येता विथ 2 स्विमींग पूल. सर्वे नंबर 302/39A ह्या हितून जो प्रोजेक्ट येता तेजेर आमी एक कंप्लेंट फायल केल्ली आनी सरपंचाकूय मेळ्ळें आनी सेक्रेटरीकूय मेळ्ळें आनी दोगांकूय सांगलेलें की हेचेर जाता तितले बेगीन तुमी एक्शन घेवन हो प्रोजेक्ट आहा तो बंद करा. रिजन सिंपल आसलें की जेन्ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेन्ना एक गजाल आसता की हांगा 6 मिटरचो रस्तो हो कंपल्सरी जाय पडटा आनी 6 मिटरचो रस्तो ह्या प्रोजेक्टाक ना आनी विदावट सायड इन्स्पेक्शन, पंचायतीन सायड इन्स्पेक्शन करिनासतना ह्या प्रोजेक्टाक परमिशन दिला जे तेंच्यान दिवपाक जायना. हायकोर्टाचे ऑर्डरी आसा, तेंचे TCPचे सर्क्युलर्स आहा की 6 मिटर रोड हो मिनिमम जाय आनी हायकोर्टानूय सांगला की इन्स्पेक्शन जायनासतना, सायड इन्स्पेक्शन करिनासतना हांगा प्रोजेक्टाक परमिशन दिवपाक जायना म्हणून. पूण ही जी पंचायत आसा ह्या पंचायतीन अशे कितलेशेच प्रोजेक्ट हाणीकूय दिल्ले आहा, तितूंतलो हो एक प्रोजेक्ट आनी ह्या प्रोजेक्टान सायटीर येयनासतना, सायटीचेर रस्तो पळय नासतना हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी पास केला आनी हांगा कॉपेल जे आमचे आसा 100 वर्सां पयलींचे जे कॉपेल आहा हे कॉपेलाक तेंकोन हो प्रोजेक्ट येयला. आयज थंय आतां सद्या काम आतां पळोवपाक गेल्ले सद्या तरी काम बंद आसा, पूण हेच्या पयलीं थंय आख्खें फूल डिगींग चलतालें, थंयसर फातर फोडटाले, ब्रेकर चलताले आनी तेतून हे कॉपेल जे आसा हेचे जे वॉल्स आहा हे पयलींचे मातयेचे आहा, सो ते डॅमेज जावपाचे फूल चान्सीस आहा आनी ते जातलेंच कित्याक हो प्रोजेक्ट 4 माळ्याचो बिल्डींग बांदतले म्हटल्यार तो खूब डीप तेंकां फावंडेशनाक वयचें पडटलें आनी खूब आनी फातर आहा तो फोडचो पडटलो आनी तो ब्रेकर कंटिन्युअस चलतले आनी हे ब्रेकर चलतना हे कॉपेल आमचे जे आहा ते डॅमेज जावपाचे फूल चान्सीस आहा. आनी इम्पॉर्टंट म्हटल्यार हांगा हो गांव हो तुमी पळयता, तुमकां आतां व्हिडिओनूय तुमी पळयला, इतलो सुंदर जो गांव, हो ब्युटिफूल एक गांव, एक पीसफूल एक हो वाडो. ह्या वाड्याचेर सुशेगाद लोक रावतात, कोणाची किटकिट ना, कांय ना, भायले लोक ना आनी ह्या वाड्याचेर येवन हांगा हो गांवकारांचो पीस काबार करप ही एक बरी गजाल न्हू. हांगा अशें जालां आयज सद्या BJPचो सरकार आसा आनी ही जो आतां किरण कांदोळकराची जी थिवी पंचायत आसा हे दोगूय मेळोन वांगडा मेळोन, कित्याक कितले जाले तरी किरणाची जी आयडियोलॉजी आहा ती BJPचीच आयडियोलॉजी, एक्स BJPचो MLA तो. हो एक्स BJP MLA किरण कांदोळकर, TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे आनी हो BJPचो सरकार हे तिगूय जाण मेळोन आमचो जो गांव आसा थिवे आनी ही कॉन्स्टिट्युएन्सी ही काबार करपाक सद्या ते उठलेल्या. आमच्या थिवे गांवानूच 2022च्यान आतां जर आमी इन्स्पेक्शन ते दीस केले फायलीचे जाल्यार आमकां मोर दॅन 70 प्रोजेक्ट्स मेळ्ळे जेंकां लायसन्स हेंच्यान दिल्लें. आतां एक करून तुमचे प्रोजेक्ट एक तुमच्या फुड्यान हाडटलेच आनी ज्या प्रोजेक्टांनी जे तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला, कितले फ्लॅटां येतले, बंगले येतले, हे तुमकां आमी दाखयतले. लोकांक अजून आयडिया ना की ह्या गांवचें कितें जावपाचें आहा तें. एक करून एक बिल्डिंगे येयत आहा. नॉट ओन्ली बिल्डिंग्स, हांगा आतां दिल्लीकारांची एंट्री जायत आसा आनी दिल्लीकार जशे हांगा येतले तशे हांगा आमचो गांव आसा तो आमच्या कडेन उरपाचो ना. हांगा वयर हो गांवयचो व्हडलो दोंगर आहा, त्या दोंगराचेर पासून ऑलमोस्ट 40,000 स्क्वेअर मिटराचेर आनी एक प्रोजेक्ट दिला, थंयसरूय लग्जरी विला येता. आमी आयकलां की थंय बोरवेलाय मारला म्हणून, तें आमी इश्यू घेतलेच, आमी इन्स्पेक्शन करतलेच. पूण हो जो कॉपेलाचो इश्यू आसा हो सामको सिरियस आहा, कित्याक हांगा जर हो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार फाल्यां 10 मिटरचो रोड तेंच्यांनी एक्झिस्टींग प्रोपोज म्हणून दाखयला आनी एक्झिस्टींग 6 मिटर रस्तो म्हणून दाखयला. 6 मिटरचो रस्तो जायत जाल्यार कॉपेल वयतले आनी 10 मिटरचो जाल्यार कॉपेल उरपाचेच ना. कॉपेल फुडें घाल म्हणटले, शेतान बांदता म्हणटले. आनी दिल्लीकारां कडेन पयसो आसा, ह्या सरकारा कडेन पयसो आसा, किरण कांदोळकराच्या ह्या थिवेच्या पंचायतीक पयसो मेळटा. सो ते म्हणटले फाल्यां आमी तेका फाटल्यान बांदया, फाटल्यान जागो करया, ही शेतां पुरोवया आनी फाटल्यान व्हरया म्हणून. जे लोकांची फेथ, लोकांचे डिवोशन जे आसा ह्या जे जाग्यार आसा इतले वर्सांचे, ते हालोवपाचो फूल प्रयत्न जातलो. कित्याक ही बिल्डर लॉबी आयज आमचो सरकाराक कंट्रोल करता, आमच्या MLAंक कंट्रोल करता आनी आमचे
जे पंचायत आसा तांकांय कंट्रोल करता आनी थोडे कॅन्डिडेट जे आतां फुडें रावपाक सोदता तांकांय कंट्रोल करता, तांकां फंडिंगूय करता. आतां आमी जेन्ना सरपंचाक मेळ्ळे तेन्ना सरपंचान आमकां सांगलेलें की ह्यो जो आसा आपूण जाता तितले बेगीन हेचेर एक्शन घेतलो, आपल्या सायडीच्यान एक्शन घेतलो आनी आपूण सगळ्यांक लेटरां बरयतलो म्हणून, आपूण फोर्टनायट मिटिंगेक पासून रावपाचो ना म्हणून. हें तेणी आमकां 13 तारीख सांगलेलें. आयज 13 तारीख, आयज 20 तारीख जालो. गेले शुक्रारा आमी ताका मेळले, आयज ऑलमोस्ट परतो शुक्रार येयले, पूण आजून मेरेन तरी कांय ना. आतां काल तेंची पंचायतीची फोर्टनायट बॉडी मिटींग जाली. ह्या बॉडी मिटिंगेक आमी जी कंप्लेंट घातलेली तो पॉयंट काय डिस्कशनाक तेंच्यांनी येवंक ना. आमचो बाब सिप्रियान पेरेरा आनी आमचो जॉन बरेटो अंकल हे दोगूय जाण वचोन काल फोर्टनायट मिटिंगेक वचोन बसले जाल्यार आमी जे कंप्लेंट घातला तो पॉयंट तेंच्या फोर्टनायट मिटिंगेचे जे तेंचे जे अजेंडा आसलो त्या अजेंडान आमचे तेंच्यांनी घालूंक नासले. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हटल्यार आतां आमी जेन्ना आयज परते आमी पंचायतीन गेले इन्क्वायरी करपाक तेन्ना ते सांगता की फाल्यां परती फोर्टनायट मिटींग कंटिन्यू जातली, तेन्ना ते अदर्सान आमचो हो पॉयंट घेतले म्हणून. आतां हो इम्पॉर्टंट सगळ्यान पॉयंट हो जेन्ना सरपंचान आमकां सांगलेलें की आपूण हो इशू बेगिनांतल्या बेगीन घेतलो, आपल्या लेवलाचेर घेतलो, जाल्यार आजून मेरेन तेंच्यांनी कित्याक घेवंक ना फर्स्ट. आनी काल जेन्ना फोर्टनायट मिटींग जाली जाल्यार काल कित्याक घेवंक ना. आतां तो म्हणटा की आतां ह्या फाल्यांच्या बॉडी मिटिंगेक तो घेतलो म्हणून ते सुद्दां आमी वचोन आमी वचोन ते फॉलोअप घेतले तेन्ना ते सांगता ते अदर्सान घालतले म्हणून. हो पॉयंट सगळ्यान वयर कित्याक घालूंक ना डिस्कशनान? हो सिंपल पॉयंट हा. किरण कांदोळकरान सांगला काय हेंकां हो पॉयंट घालूं नाका म्हणून? काय ह्या बीजेपी सरकारान सांगला हो पॉयंट घालूं नाका म्हणून? काय दिल्ली बिल्डरान सांगला हो पॉयंट घालूं नाका म्हणून? हो कसलो प्रेशर? कोणाचो प्रेशर आसा? किरणाचो प्रेशर आसा, भाभीचो प्रेशर आसा, निळकंठाचो प्रेशर आसा, विश्वहिताचो प्रेशर आसा, काय प्रमोद सावंताचो प्रेशर आसा, काय बिल्डराचो? कोणाचो प्रेशर आसा सरपंचाचेर? काय सरपंच हांगा सेट जाला आनी सरपंच हांगा नाटकां करता? सरपंचाक जर दिसता की हांगा तो टायमपास करतलो, फुडें धुकलतलो आनी लोकांक खेळयतलो म्हणून, जाल्यार ताका सांगपाक सोदता हांगा देवा कडेन खेळ करूं नाका. देवा कडेन तुमी खूब खेळ केल्यात. हो प्रोजेक्टाक परमिशन दिला म्हटल्यार पळय तेन्नाच तुमी खेळ चालू केले. हांगा बीजेपी पाड पडटा, बीजेपी पाड घालता म्हणून तुमची पंचायत घडयली तुमी. एंटी बीजेपी पंचायत घडयली, सो कॉल्ड एंटी बीजेपी. पूण तुमी जर पळोवपाक गेल्यार तुमी बीजेपी वांगडाच आसा आनी बीजेपी वांगडाच मेळोन तुमी हे प्रोजेक्ट हाडटा. जेन्ना टीसीपी परमिशन दिता, जेन्ना टीसीपी प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना पंचायतीक फूल रायट आसता ते ओपोज करपाक. सायट इन्स्पेक्शन करून तो प्लॅन रॉंग आसा, थंयसर रोड ना, ते डेमोग्राफीक चेंजीस जातले, गांवांत उदक ना, झाडां कट जातली, दोंगर कट जातले, एनवायरमेंट डॅमेज जातले, पॉप्युलेशन वाडटले, हे सगळें सांगपाक जाता, ट्राफीक जातले, सगळें पंचायतीक सांगपाक जाता. आमची बायोडायवर्सिटी काबार जातली, पूण पंचायती करिना. आनी पंचायतीक हे करपाचें ना, कित्याक हांगा दिल्ली बिल्डर म्हटल्यार हांकां फंडींग जाल्लें आसा. हे फंडींग घेवन मागीर लोकांक कोल्हापूर धाड, कोणाक शिर्डी धाड, मागीर कोणाक हळदी कुंकवाक मागीर आनी कितें कपाचे सॅट वाड, कोणाक ग्लासाचे सॅट वाड, कोणाक साडयो वाड, हें सगळें आतां हांगा चल्ललें आहा. आनी हे दिल्ली बिल्डर तांकां पयशे घालीत आसा, पंचायतीकूय घालता, एमएलएकूय घालता, आनी जे कॅन्डिडेट रावपाक सोदता तांकांय घालता. म्हणजे सगळें जे बीजेपीचेच नाटक आसा पळय, बीजेपीचेच नाटक आपूण बीजेपीचो अगेन्स्ट म्हणून दाखोवपाचें, नाटकां करपाचें, पंचायत कंट्रोलान घेवपाचें आनी गांवची पाड घालपाची, ही सद्या पॉलिसी चल्ल्या. तीच पॉलिसी आयज हांगा किरण कांदोळकर सद्या करता. आतां हो येदो व्हडलो प्रोटेस्ट जालो, येदो व्हडलो हांगा लोक जेन्ना बोवाळ मारपाक लागले, लोक सगळे जमले, पंचायतीन गेले, जाल्यार आजून मेरेन जो सो कॉल्ड सेवियर आतां जो जावपाक सोदता गांवचो किरण कांदोळकर, तो ओगी आसा की पंचायत तेची आसा. आमी किरण कांदोळकराक विचारपाक सोदता की हे जे 70 प्रोजेक्ट येयला भितरले तुजे सरपंच जाले उपरांत, तुज्या कंट्रोलान पंचायत येयल्या उपरांत तुमी कितले प्रोजेक्ट पास हांगा केले, कितल्याची सायड इन्स्पेक्शन केला, तुजो रिपोर्ट आमकां दी, लोकांक दी. आनी ह्या प्रोजेक्टाचे कशें तुमी परमिशन दिले तेंय सांग, कित्याक हे पंचायती हे परमिशन तुज्या सरपंचाच्या अंडर जाल्ले. जसो प्लॉटिंगेचो इश्यू जालो तसो आनीकूय बाकीचे हे जाल्ले आसा, प्रोजेक्ट येयल्ले आसा जे तुज्या सरपंचान आनी तुज्या पंचायतीच्या अंडर जाल्ले आसा. जी पंचायत तुका सपोर्ट करता, तूं त्या पंचायतीक सपोर्ट करता म्हणून तूं नेटान सांगता. सो आमी इतलेंच सांगता, लोकांक अपडेट दिता की तुमी पळोवपाक शकता, मुद्दाम तुमकां दाखयल्लें आसा आमी की सद्या हे कपेल कशें आसा, रोड केदो आसा आनी हो प्रोजेक्ट कितल्या लागीं येता तो, आनी हो गांव कितलो ब्युटिफूल आहा तो. आजून मेरेन पंचायती कडल्यान जशें आमकां जाय तशी एक्शन आजून मेरेन जाल्ली ना. पंचायतीन आजून मेरेन लेटरां काडलेलीं ना, आजून मेरेन इन्स्पेक्शन मागयल्लें ना, आजून मेरेन फोर्टनायट मिटिंगेक डिस्कशन केल्लें ना. फाल्यां परती फोर्टनायट मिटींग आसा. हांव सरपंचाक सांगपाक सोदता, सेक्रेटरीक सांगपाक सोदता, किरण कांदोळकराक सांगपाक सोदता की तुमी जर नाटकां करशात, तुमकां जर दिसता लोकांक तुमी लोक ओगी रावतले, लोक सुशेगाद रावतले, लोक तुमच्या कडेन
ते जावन परते येवंक ना म्हणून. पूण आमी तुमच्या कडेन कंटिन्युअस हे फॉलोअप घेत आसा. आमचे काल सिप्रियान आनी आमचो जॉन अंकल दोगूय जाण वचून मिटिंगेक बसलेले, फाल्यां परते बसतले. आनी जो मेरेन हो प्रोजेक्ट स्टॉप जायना तो मेरेन आमी हे बॅटल सोडपाचें ना, ही फायट सोडपाचें ना. देवाच्या आशिर्वादान, गोंयच्या साहेबाच्या आशिर्वादान हे आमी हे मुवमेंट फुडें व्हरता, ही चळवळ फुडें व्हरता, हो प्रोटेस्ट फुडें व्हरतले. आनी हो जो प्रोजेक्ट 4 माळ्याचो बिल्डींग इल्लिगल जो हांगा तुमी हाडपाक सोदता आनी आमची गांवची पाड घालपाक सोदता, हे आमी किरण कांदोळकराकूय करपाक दिवपाचें ना, ह्या निळकंठ हलनकराकूय करपाक दिवपाचें ना, TCP मिनिस्टर विश्वजीत राण्याकूय करपाक दिवपाचें ना, आनी ह्या BJPच्या गव्हर्मेंटाक आनी ह्या प्रमोद सावंताकूय आमी हे करपाक दिवपाचें ना. कित्याक हो गांव आमचो, ह्या गांवान आमचे लोक रावता, आमचे गोंयकार रावता, पिसफुली रावता. स्पेशली चडशा घरांनी हांगा जाणटीच रावता आनी तेंची सेफ्टी इम्पॉर्टंट आसा, तेंचे पीस इम्पॉर्टंट आसा, तेंचो गांव इम्पॉर्टंट आसा आनी आमचे कॉपेल आमकां लागून इम्पॉर्टंट आसा. सो सरपंचाक इतलेंच सांगता की डिले करूं नाका. तूं डिले करीत तेच तुवें एक उतार काडले की आपूण क्रिस्तांव आनी आपणाक चड पडला म्हणून. तूं जर क्रिस्तांव आसलो आनी तुका जर चड पडलेले जाल्यार आमकां येवन थंय कंप्लेंट घालची पडपाक जायनासली, विलेजरांक येवन थंय RTI घालपाक जायनासली. तुवें आनी तुज्या किरणान बसोन दोगांयनी बसोन पळोवपाक जाय आसलें की बाबा हे हांगा रोड आसा काय ना, आनी हे परमिशनूच दिवपाक जायनासलें. हे तुमी दिला म्हणजे तुमकां कळटा की तुमी चिंतलेले की लोक ओगी रावतले, थिवे लोकांक कितें पडलां, लोक ओगी रावतले, अशें कितलेच थिये प्रोजेक्ट येयला. सो आतां कितें जातलें अशें तुमी चिंतलेले, तुवें चिंतलेलें, किरणान चिंतलेलें. पूण किरणाकूय सांगपाक सोदता की तुज्या पॉलिटिकल करियराक लागून आनी तुज्या फंडिंगेक लागून तुजो जो पयलींचो धंदो आहा तो बंद जाला. सो तेका लागून आतां नवीन हो धंदो जर तूं चालू करपाक सोदताय बिल्डरांच्या थ्रू, दिल्ली बिल्डरांच्या थ्रू, गांव पाड घालपाचे, कोलवाळे तुवें पाड घातल्या ते एक्सपोज करतलेच आमी. पूण आतां थिये जी पाड घालपाचें तुवें चिंतलाय, कन्स्ट्रक्शनाचेर लायसन्सां दिवपाचेर सामकें एकदम नेट धरला पळय BJP वांगडा मेळोन, हे विश्वजीत वांगडा मेळोन, दोगूय जाण मेळोन हांगा थियेची जी पाड घालता पळय, हे रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी तरी आमी करपाक दिवपाचें ना. आनी जे गांवांतले लोक आसा, विलेजर आहा, तांकां जागृताय करपाक आमी वाड्या वाड्यार वयतले, गांवां प्रत्येक घरान वयतले आनी प्रत्येक गांवकाराक, प्रत्येक थियेकाराक आमी जागयतले. आमच्यान जें जातलें अवेरनस करपाक तें आमी अवेरनस करतले. पूण हे कॉपेल जे आसा, हे गोंयच्या साहेबाचे जे कॉपेल आसा, ते कॉपेल हांगाच उरतले, कितली फुडलीं वर्सां हांगाच उरतले. हेका लागून आमी प्रयत्न करतले आनी ह्या सरकाराक आनी ह्या किरण कांदोळकराक, ह्या कॉपेलाक आमी कांयच करपाक दिवपाचें ना. इतलेंच सांगता. तुमकां आमी दाखयता मुद्दाम हो गांव कितलो ब्युटिफूल आसा, कितलो बरो आसा. हो गांव तुमी पळोवपाक शकता. ही आख्खी गांवांतली हांगा शेतां आसा आनी ही सगळी शेतांक तेंकोन हो सद्या हो प्रोजेक्ट येता. तुमी पळोवपाक शकता. हो आनी ते वाटेन दिसता हो रोड जो पळयता, हो रोड तुमी पळोवपाक शकता. ह्या रोडाचेर हांगा हो रोड 3 मिटरचो पासून रस्तो ना आनी तो गांवांतल्यान वयल्यान येता, थियेच्यान जो रस्तो येता आनी तो रस्तो येवन हांगा हे कॉपेल, हे आमचें एक ल्हानशें बारीकशें 100 वर्सां पयलींचें आमचें कॉपेल आहा. आनी ह्या कॉपेलांच्यान जर तुमी पळोवपाक शकता आतां हो रोड, हो जो प्रोजेक्ट आसा, हो कितल्या लागीं हो प्रोजेक्ट येता तो. हो रस्तो जर तुमी पळोवपाक गेले, हो रस्तो जर पळयत जाल्यार हो रस्तो 3 मिटरचो पासून हो रस्तो ना. हो रस्त्याच्या तेंकोन आतां तुमी पळयता हे कॉपेला सायडीक जर आमी सेटबॅक सोडलो जाल्यार हो 3 मिटर पासून रस्तो ना. आनी ह्या रस्त्याचेर तेंच्यांनी 6 मिटर रस्तो आसा म्हणून दाखयला आनी आख्खो हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी पास केला. आतां जेन्ना हो प्लॅन पंचायतीन येता, जेन्ना हो प्लॅन TCPच्यान येता टेक्निकल क्लियरन्स पंचायतीन, तेन्ना पंचायतीक फूल रायट आसता हो हांगा येवन इन्स्पेक्शन करपाक. एक्चुअली तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करून मागीर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपाक जाय, पूण ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ते दिना. आनी हांगा जर तुमी पळयत आतां जाल्यार हेचे ओपनिंग आसा, ह्या प्रोजेक्टाची एंट्री गेट आसा आनी हांगा भितर फूल तेंच्यांनी खणून दवरला. आनी हो रोड, हो परतो गांवान रोड वयता. होय रोड पळयत तुमी कितलो ल्हान आहा तो, एक 3 मिटर 2.5 मिटरचो रोड आसतलो. आनी हो जो मेन रोड येता तो, हो इतलो ल्हान रोड, ऑलमोस्ट 3 मिटरचो आनी 2.5 मिटरचो रोड. आनी हो प्रोजेक्ट हे कॉपेल, हो परतो रोड गांवान वयता. म्हटल्यार इतलो शांत गांव आसा. तुमी आतां पळयता आसतले इतलो व्हिडिओ, पूण गाडयो ना, कोणाचोय बोवाळ ना, इतलो नेचर आनी हो गांव. पूण हे डिस्टर्ब करपाचें, काबार करपाचें षडयंत्र सद्या ह्या BJP सरकारान आनी ह्या किरण कांदोळकराच्या पंचायतीन धरलेले आहा. हेच पयशे फाल्यां मागीर इलेक्शनाक वाडटले, हेच पयशे फाल्यां लोकांची मतां विकत घेवपाक वाडटले, होच पयसो फाल्यां लोकांक टोर्नामेंट करपाक वाडटले आनी कसले डोनेशन दिवपाक वापरतले आनी गांव पाड घालतले. सो लोकांनी विचार करपाक जाय की हे जे पॉलिटिशियन आयज तुमकां पयसो मोडटा,
तुमकां खंय खंय ट्रिपीक व्हरता, तुमकां टोर्नामेंट स्पॉन्सर करता आनी कसले इव्हेंट स्पॉन्सर करता, डोनेशनां दिता, ते खंयच्या पयशान दिता. ह्याच बिल्डरां कडल्यान पयशे घेतात, डोनेशनाक हेंच्या कडल्यान फंडींग घेता आनी तेच तुमकां वाडटा आनी तुमचो गांव तुमच्या पासून पयस व्हरता, तुमचो गांव विकता आनी तुमची आयडेंटिटी विकता. सो हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की ह्या प्रोजेक्टाक लागून, हो प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक लागून आमी सगळ्यांनी एकठांय रावया. जशे तुमी एकठांय रावलात तशे सगळ्या थियेकारांक मागता की जे बाकीचे 70 प्रोजेक्ट येता हे सगळे प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक जाय आमकां, आनी हे बंद उडयतले जाल्यार आमकां सगळ्यांक एकठांय येवचें पडटलें. तो मागीर किरण कांदोळकर आसूं नाजाल्यार मागीर निळकंठ हलर्णकर आसूं, ह्या दोगांचे जे षडयंत्र सद्या चल्लां गांव काबार करपाचें, देल्लीकारांक थिये हाडून भरपाचें, हे बंद करपाची आमची सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. सो सगळे मेळोन आमी हो प्रोजेक्ट बंद उडोवया. देव बरें करूं.